वागातोर दर्यादेगेर एका अनोळखी दादल्याची कूड सापडली। तो वयल्यान पडला आसूं येता असो दावो हणजुणा पुलिसांनी केला। पुलिसांनी घडणूक थळार धांव घेवन चौकशी चालू केली। फुडल्या तपशिलाची वाट पळयतात। आमकां कॉल येयल्लो ट्युरिस्ट पुलिसांचो की एक अननोन डेड बॉडी लायिंग आसा। सो आमी हांगा येयले अलॉंग विथ स्टाफ आनी अशें पळोवन येयला की तो एक जाणटेलो 65 इयर्स अबव आसतलो। तो वयल्यान रॉका वयल्यान पडलो दिसता। इंजरी आहा तेका हेडाक। आतां फुडले आतां आमी आमची मेडिकल लिगल फॉर्मेलिटीज आहा ती आमी करता। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक। पर्रा आसगांव रस्त्यार टोयोटा फॉर्च्युनर आनी एक्टिवा स्कूटरी मदीं टक्कर जाली। प्रत्यक्षदर्शींनी दिल्ले म्हायती प्रमाण दुचाकी चालक चुकीच्या वाटेन येवन कारयेक धक्को दिलो खंय। दुचाकी चालक सोऱ्याच्या नशेंत आशिल्ल्याचे लोकांचे म्हणणे आसा। दुचाकीर आशिल्ले दोगय जाण किरकोळ जखमी जाल्यात। हे पूल टाईट आहे, डायरेक्ट आमच्यातून शिरले। तुम्ही कुठून येत होता? समोरून येत होतो, हॉर्न मारत आले ते डायरेक्ट शिरले। तरी आम्ही थांबलो, पाणी पाजलं, उचवलं, बसवलं, अँब्युलन्सला पण कॉल केला। हे दोघंच होते। हॅलो, अरे ते रॉंग साइड मधून आले। आम्ही त्या साइडने आलो। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार। विदेश बोरकारान ताचेर घाल्ले आरोप न्हयकारले। गोंयची राखण करपा खातीर गोंयकारांक एकवटाचो उलो मारलो। आपल्या मतदारसंघातली जमीन विकता असो दावो करपी व्हायरल जाल्ल्याचो फोटोचेर प्रतिक्रिया दितना विरेश बोरकार हांणी हो आरोप खोटो आनी दिशाभूल करपी अशें सांगलें। राज्याची भूंय आनी अस्मिताय राखपा खातीर एकचार गरजेचो आसा अशें सांगून तांणी गोंयची राखण करपा खातीर लोकांनी एकठांय येवपाचें आवाहन केलें। सो सगळ्या गोंयकारांक जे गोंय वाचोवपाक सोदता आनी गोंय फुडल्या पिळगेक बरें गोंय आमकां दिवपाक सोदता ते भायर सरले, पण तेंचेर खुबशे जाणांचेर केसीय जाल्यो। आयज आमचेरूय केसी घातल्यो, पण ते चिंतिनासतना कितें जातलें फाटीं फुडें ते चिंतिनासतना गोंया खातीर आनी गोंय उरपा खातीर सगळे भायर सरले। पण हें जेन्ना सगळें जालें, एक हिस्टॉरीक मुवमेंट जेन्ना लोक सगळे भायर सरले, लोकांनी विरोध प्रदर्शन केलें, लोक जे आसा ते टीसीपी मिनिस्टराक विचारपाक गेले। हें सगळें जावन आयज आमी पळयता की खुबश्यो फेक एलिगेशन्स, मिसइन्फॉर्मेशन स्प्रेड करपाक लागलेले आसा। सोशल मिडियाचेर फेसबूक आसूं, व्हॉट्सएप आसूं, हांगा पोस्टर्स आउट केल्ले आसा, हांगा मेसेजीस आउट करता आनी एलिगेशन्स ही म्हाजेर जावं आरजीपी आमच्या पक्षाचेर घालपाचो प्रयत्न हो चालूच आसा। आयज आमकां फॅक्ट्स जे आसा हे फॅक्ट्स कळपाक जाय, कित्याक खूब जाण हे आयकता, म्हाकाय खूब जाणांनी मेसेजी केल्यो, हेजेर तुमी क्लॅरिफिकेशन दिवपाची गरज आसा म्हणून सांगलें आनी तें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक लागून आयज ही प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतलेली आसा। तो प्रोजेक्ट येयल्लो आसा, थंय कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा आनी हेजो स्थगीत रितीन आमी ओपोज केल्लो। जेन्ना हांव निवडून वचून येवना तेन्नाच्यान हेजो ओपोज चालू जाल्लो आनी आतां वचून जेन्ना निवडून येवन वचून तेजो ओपोज हांवें कंटिन्युअसली केल्लो। कंप्लेंट लेटर जो बाकीचे कितें आसा ते सगळें प्रोटेस्ट टीसीपी डिपार्टमेंटान सगळें केलें। पण एक तितून आनीक सांगलेलें आसा की आदोसीम बंडूर पंचायत जी आसा ही आमकां बिलोंग करता म्हणून, थंय ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्यो म्हणून सांगल्या। पण हांव एक तुमकां परत एकदां सांगपाक सोदतां, जेन्ना ही पंचायत जी आसली, ही पंचायत आमची आरजीपी सपोर्टेड पंचायत आसली,
पण जेन्ना आमकां अशी ऑक्युपन्सी दिल्या म्हणून कळली तेन्ना आमी तुरंत प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी ही पंचायत जी आसा ती आमी सोडली आनी हे त्याच टायमाक आमी क्लॅरिफिकेशन दिल्लें की ही ऑक्युपन्सी ग्रांट केल्या तितून म्हाका इन्फॉर्मेशन बींग अ लोकल MLA म्हाका कांय इन्फॉर्मेशन दिल्लें ना आनी तें क्लॅरिफिकेशन जावन मिस्टेक जी जाल्ली आसा ही लोकल सरपंच आदोसी मंडळ पंचायतीचो तेणी सांगलें की ती इन्फॉर्मेशन म्हाका सांगलेली ना म्हणून. सो आतां येता कितें की परत ह्यो जो पोस्टर आसा जावं खुबशे व्हिडियोजूय केल्ले आसा आनी व्हिडियोजूय आउट केल्ले आसा तितून कंटिन्युअसली एलिगेशन्स हे घालीत आसा. आतां एलिगेशन्स घालपाच्या कारणाचो हेतू कितें, कित्याक हे कोण घालता एलिगेशन? आतां हे एलिगेशन घालता ते BJPचे IT सेल. आतां सोशल मिडिया सेल जो BJP नवीनूच अपॉइंट केल्लो आसा, कित्याक हांव तुमकां विथ प्रूफ पुरावे सयत हे दाखोवपाक सोदतां. फाटल्यान तुमकां येता आसतलें की थोडे जे सोशल मिडिया दामू नायक जो पार्टी प्रेसिडेंट BJPचो आसा हेणेन थोडे सोशल मिडियाक लागून तेंची टीम हायर केल्ली आसा आनी ते आयज व्हॉट्सॅपाचेर ब्रॉडकास्ट आसूं जावं व्हॉट्सॅपाचेर शेअरिंग आसूं ग्रुपांनी आसूं हे शेअर करीत आसा. तितून शुभम बार्सेकर हो तेंचो सोशल मिडियाचो इन्चार्ज आसा हो शेअर करता. तसोच तुषार म्हणून जो केरकरचो आसा तो यूथ प्रेसिडेंट BJPचो आसा तोय शेअर करता. नवीन गोम्स जो परत एकदा इन्चार्ज तेंचो आसा साऊथ गोंयचो सोशल मिडियाचो हो हे पोस्टर शेअर करता. आतां हे पोस्टर ह्याच न्हू अशे कितलेशे जाण BJPचे जे आसा आनी तेंचे कंबायन कोण आसा खूब जाण जे आमच्या गोंया विरोधी आसा, गोंय काबार करपाक सोदता जावं कोण पेड हेजेर आसा म्हणल्यार तांकां पेमेंट मेळटा ह्या पेमेंटाच्या रोलाचेर जे आसा हे शेअर करता, लोकांक धाडटा. फेसबूक पेजीस ज्यो आसा थोड्यो फेसबूक पेजीस यूज करून ते धाडटा. आतां हे कित्याक लागून हांव परत एकदां विचारपाक सोदता, एक सिलेक्टीव जे रितीन तुमी आयज एक प्रोजेक्टा बद्दल परत क्वेश्चनिंग करता आनी तो प्रोजेक्ट आमकां लिंक करपाक सोदता, हांव तेजेरूय तुमकां क्लॅरिफिकेशन दितलो. पण हे कित्याक लागून करता, कित्याक इतलो तेंप जालो हेच्या पयलू हे चालूच आसा पण तेन्ना ते कोण उलयनासले. पण हो जो मुवमेंट जालो 39A चो मुवमेंट जो जालो आनी हो इतिहासीक मुवमेंट हांव म्हणटा इतिहासीक, कित्याक गोंयकार खंयचोच धर्म, खंयची जात जावं खंयचोच पॉलिटिकल जी पार्टी आसा ही सोडून गोंयकार म्हणून भायर सरले आनी गोंय उरपाक जाय म्हणून भायर सरले आनी हो सिलेक्टीव रितीन आयज हे चालू आसा, हे BJP चालू दवरिल्लें आसा. सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की गोंयचो हित राखपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष हो सदांच खुबशे मुद्दे आनी खुबशे इश्यूज घेत आसता. आनी तशेंच आमी पळयता की गोंयांत सद्याक उदकाचो प्रचंड प्रॉब्लेम आसा. उदक जें आसा तें खूब गरजेचें आनी उदकाचे सोर्सीस जे आसा ते प्रिजर्व करपाक जाय, प्रोटेक्ट करपाक जाय, सस्टेन करपाक जाय. आनी हेकाच लागून आमी एक बील जें आसा तें इंट्रोड्यूस करता. गेल्या विधानसभा अधिवेशनानूय आमी हे बील जें आसा तें घातलेलें आनी हे फावट आमी परत घालता. तें म्हटल्यार द गोवा रिव्हर कन्झर्वेशन अँड मॅनेजमेंट बिल 2026 म्हटल्यार गोवा कन्झर्वेशन बिल म्हटल्यार तेका आमी शॉर्ट फॉर्मान म्हणटा गोरिका. हे गोरिका बिल कित्याक लागून हेजो एक मेन हेतू आसा तो म्हटल्यार जे रिवर्स आसा, जे ट्रिब्युटरीज आसा, क्रिक्स आसा, जावं वॉटर इकोसिस्टम जो आसा गोंयांत तो प्रोटेक्ट करपाक लागून, तो प्रिजर्व करपाक लागून आनी कन्झर्व करपाक लागून आनी मॅनेजमेंट सिस्टम इम्प्लिमेंट करपाक लागून हे बिल आसा. आनी हे बिल समज पास जालें नाल्यार आमचे गोंयचे जे उदक आसा ते उदक प्रोटेक्ट करपाक आनी जे रीच हेरिटेज आमची उदका बद्दल आसा, ज्या रिव्हरा बद्दल आसा, जे क्रिक्सा बद्दल आसा, हे रीच हेरिटेज फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून हे बिल आसा. हांव मागता आनी डिमांड करता सगळ्या आमदारां कडेन की हे बिलाक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट दिवचो, तेंको दिवचो आनी फुडल्या पिळगेक बरें उदक, वॉटर सोर्स जो आसा आनी मॅनेजमेंट सिस्टम जो आसा तो आमी दाखोवया. देव बरें करूं. थँक्यू. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक. पणजी शिगमोत्सव समितीन शिगम्याची माहिती दिवपा खातीर पत्रकार परिशद घेतली. 37 वर्सां ह्या समितीन पुराय केल्ल्याचें शिगमोत्सव समितीचो अध्यक्ष श्रीनिवास देंपोन सांगलें. पळयात आयोजकांनी दिल्ली पुराय माहिती. तुम्ही पळयता जशें आमी आज म्हाका दिसता 37 वर्सां जाता आमकां. तुम्ही पळयता आमी ज्या रितीन हांगा शिगमो चलयता, कारण काही आव्हानां येता खुबदां, कित्याक पणजे आतां स्मार्ट सिटी जाल्ल्यान थंय कितलेशे चेंजीस जाल्या. पूण आमी खंय खंय जे आमी सरकाराच्या सहकार्यान, म्युनिसिपालिटीच्या सहकार्यान खंय खंय आमकां जो जागो दिता तितले आमी आव्हानां पेलून आमी शिगमो दाखयल्लो आसा. तशेंच पणजे हो
शिगमो गांवांतल्यान शहरान हाडपाक पणजे शिगमोत्सव समिती ही पहिली समिती. आता सगळ्यांनीच केला शिगमो आनी बरी गजाल सगळ्यांनी केला तो, आनी सगळ्या गांवांत जाता, शहरान जाता, आज प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता म्हणल्यार जाता. आनी ती एक एकदम बरी गजाल आसा की आमची खरी गोंयची जी संस्कृती आसा ती आमी आज लोकां पर्यंत पावयता. आनी हांगा पणजे कॅपिटल शहर जाल्ल्यान ताका आनी एक एडवांटेज आसा म्हणजे जायते ट्युरिस्ट येता आनी ट्युरिस्टां कडल्यान आमकां जो फीडबॅक मेळटा म्हणजे आमकां खबरूच ना म्हणून की गोंयांत इतली म्हणजे संस्कृती आसा, इतली कला आसा आनी ती बी गांवांतल्यान. आनी आमची शिगमोत्सव समिती सदांच एकबळ काम केल्लें आसा. हांगा आमच्या समितीन केन्नाच वाद विवाद जायना आनी हे एकतेन काम करून हे आज तुमी आज ह्या ऑफिसान बसल्या ती आमची शिगमोत्सव समितीचे ऑफिस. म्हाका दिसता ही अतिताय जावची ना म्हणल्यार की एकुलती एक शिगमोत्सव समिती आसा जाची स्वताची जागा आसा आनी स्वताची जागा घेवन आनी म्हाका दिसता एक 25 लाख फिक्स डिपॉझिट आसा, 50 लाख फिक्स डिपॉझिट आसा. म्हणजे खंय तरी तुमी म्हणजे एप्रिशिएट करतले की हे जे म्हजे सगळे जे कार्यकर्ते आसा हांगा, मंगलदास नायक बसला, शांताराम नायक बसला, बाब नार्वेकार बसला, सगळ्यांनी आपलो जे घाम काडून असो. आनी सागरूय जाणा आमी इतले वर्सां सागरूय आमचे बरोबर आसता, हय तेच फावंडर मेंबर. म्हणजे सगळ्या समितीन इतले एकमय काम केल्लें आसा ताका लागून हे तुमकां फळ दिसता. आतां मुद्द्याचेर येता, मेन मुद्द्याचेर म्हणजे आतां शिगमो लागीं पावलो. आज आमचे कार्यकारी अध्यक्षान वचून महालक्ष्मी देवाचो मान केलो, तिका व्हटी दिली. 3 मार्च जो आमचो पयली देवळान वचून देवाक नमस्कार करून देवाक नाल दवरून आनी मागीर आझाद मैदानाचेर जी आमी सगळ्यांक तुमकां म्हणजे तुमच्या माध्यमांतल्यान तुमकांय बी आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक पणजेचेच न्हय पूण दूर दूरच्यान लागच्यान खंय येता ते हांगा आमी बरोबर सगळे मेळून शिगमो साजरो करतले आनी रंगपंचमी जातली. पळय तो कार्निवाल रूटूच आमी फॉलो करतले, कित्याक ह्या ओल्ड रुटाक आमी खूब ट्राय केले तरी आसतना आतां थंय कितें जालां भितर कंजेशन जालां. 4 ट्रॉलीचे व्हडले फ्लोट येता त्या कारणान थंय भितर ते फिरपाकूय मेळना. थंय रेस्टॉरंटां जाल्यात, ओल्ड लोक रावतात आनी शिगमो असो लेट गेल्ल्या कारणान पयलीं शिगमो 10-11 पासून काबार जातालो तो सेंटर पणजे आसा त्या लोकांक त्रास जायनाशिल्ले. खुबशे पोल्युशन आनी बँड आनी हे सगळे आवाज आसा पळय तेंचे ते फ्लोटांचे त्या खातीर खूब ऑब्जेक्शन वचून कलेक्टरा कडेन खुबशे म्हाका दिसता कंप्लेनी गेल्ल्यो आसा. आमी लोकांच्या रिस्पेक्टान आमी तोच रूट दवरला. खरें म्हटल्यार आमकां भितरलो रूट आसलो जाल्यार खरो सुंदर आनी बरो रूट आसलो, पूण पयलींची आनी आतांची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार तें काम चल्लां आनी जे फुटपाथी आसा पळय तेचेर हे सगळे पंडाल आनी हे घालपाची आतां परिस्थिती उरूना. जशें टुरिजम डिपार्टमेंटूय हे घालता. ट्रॅफिक जो आसा पळय तो मॅनेज करतले ट्रॅफिक डिपार्टमेंट, तांकां आमी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्ली आहा, लेटर दिल्ली आसा, सगळी परमिशन आमच्या कडेन आसा. त्याच प्रमाणे CCPची परमिशन आहा, इलेक्ट्रिसिटीची परमिशन आहा, कलेक्टर, आझाद मैदान जे सगळे प्रोग्राम जावपाचे हे सगळे टोटल जी लागता पळय इवन इन्वायरमेंटल ते तेंच्यांनी आतां पोल्युशन म्हणून एक केला तेचे काडचें पडटा. खुबसो खास्तिकेचो हे आसा भाग आसा तो की तुमी ऑनलायन वचून करपाक जाय मेळना. तांकां वेंडर आसा तांचे सगळे प्लॅन दिवचे पडटा. तेंच्यांनी आमी इवन मिटिंगेक उलयल्ले ते एक्सेप्ट जावन आमी आतां सगळे तयार आसा. पयली एक मिटींग जाल्ली टुरिजम डिपार्टमेंटान की हे जे लेट जाता पळय जे तुमकां रोमटामेळ जे त्रास जाता तेंच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी प्रत्येक सेंटरांनी जबाबदारी घेवपाक जाय, तांकां आफोवन आनी कोणाचेर अन्याय जावचो न्ही म्हणून एक कितें करचें की लॉटरी सिस्टम करची. त्याच बरोबर तांच्यांनी बाबा ह्या वर्सा कितें केलां की जवळ जवळ 300-400 लोकांचे जे मेळ आसले ते रेस्ट्रिक्ट करून फक्त 150 लोकांचोच मेळ करचो असो केला. पण आता 400 लोक जर तुम्ही प्रत्येक वाड्यार जर ते ट्राय करता त्यांचो म्हणजे रोमटा मेळांचो एक हे आशिल्लो प्रश्न जाल्यार आमी ते लोकांक कमी कशे करतले. तर थंय तांच्यांनी म्हणलें की तुमी कमी करपा खातीर 150 लोकांचो जर करतले त्या लोकांनी सांगलें की आमी 2-3 करतले. आतां गव्हर्मेंट तेजेर कशें टॅकल करतलो तें आमकां खबर ना. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीज, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर. चिंचिणी अवर लेडी ऑफ होप इगर्जेन आयतारा सांतोस पास मनयलो. जेजूच्या प्रवासाचे प्रतीक म्हण हो दीस मनयतात. पळयात काय भक्तिमय खीण.
गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गावकार आणि अरुण नाईक. देशांतलो एक फामाद आणि महत्वाचो उत्सव म्हळ्यार होळी, जो रंग आणि मोगाचो उत्सव म्हूण मनयतात. होळी पेटोवन वायट वृत्तीचो नाश करतात. रंगाच्या ह्या उत्सवान लोकांनी वांटो घेतलो. पुराय गोंयभर होळयेची परब मनोवप चालू आसा. पळयात गोंयच्या होळयेचे कांय खीण. हे आम्ही पणजे महालक्ष्मी देवस्थानात एक वार्षिक उत्सव चालू आसा. आमचे होळीच्या पयले दिसा आमी आमचो एक तो व्हरता फुडें होळीची हनुमान आनी बोगद्वाकच्यान चालू वाजयत आमी हालवत धाडटात आनी हांगा तो हाडून पुरता. म्हणजे ताजे आतां रातचे सगळ्यांनी ताची पुजा करून आनी होळीची नवीन नाल्ल फोडटात आनी सांगून घेतात ते कितें वायट गोश्टी आसा तेचे वच्चे फुडलें वर्स बरें वचचें. आनी अशे सगळे पणजेकार आज भावेन येता नाल्ल फोडपाक. सर्व पणजेकारांक आणि गोंयकारांक होळयेच्यो शुभेच्छा. आज महालक्ष्मीच्या देवळान होळी खातीर दर वर्सा येता सुद्दां आज आयला. देवी कडेन आशीर्वाद मागता. हम गुजराती पंडित गुजराती समाज ये होली का सेलिब्रेशन कर रहे हैं. ये हमारा भक्त प्रहलाद को जो उसकी बुआ के साथ जो होली प्रगटाया था और उनके पिताजी ने बहुत कष्ट दे के ये होली प्रकट करवाया था. उनके बहुत सारा दुख दे के उन्होंने होली का प्रागट्य किया था, लेकिन वो बच गया और उसके बाद उनको भगवान विष्णु ने अपना नरसिम्हा का जन्म लेके उनको बचाया था. इसीलिए ये होली का है. उसके दिन 5 दिन तक कलश से रंग पंचमी मनाया जाता है और अच्छी तरह से सेलिब्रेट किया जाता है. बेळगांवची आमची सारकी प्रसिद्ध होळी वास्कोन सगळ्या वास्कोभर हांगासर सगळो वास्कोचो लोक येता. ही खूब वर्सांच्यान हांगा होळी चालू आसा आनी ते ही होळी केला ती आमी फुडें चालू दवरला परंपरा. तशी परंपरा म्हटल्यार पळोवंक शकता तुमी फाटल्यान लायनी कितके पर्यंत खूब लांब आहा. खूब आमचे लेट पर्यंत चलता लायनी. लोक खूब लेट जायसर येता हांगासर नाल्ल दिवपाक. आपली मागणी मांडटा हांगा देवा कडेन. तेंची ही मागणी हांगयल्लेले नाल्ल हांगा येता. काम जाल्या उपरांत ती फुडल्या वर्सा आपूण 5 नाल्लाचो तोरण बांदतलो आपलें काम जालें. तेंची खूब लोकांची मागणी पूर्ण जाता. सो त्या श्रद्धेन लोक हांगा वास्कोचे सगळे लोक हांगा येता होळी हे उत्सव. आनी हो उत्सव आमचो 7 दीस चलता. वास्कोचे सगळे लोक हांगा येतात आनी आपले कितें मान्य आहा तें मान्य करता आनी तांकां ते गाराणें घालून तांकां ते फळ मेळटा. म्हणून लोक आमचे लायन अशी लागता की हातोडे 2 ते 3 जायसर सुद्दां लायनी आसतात. होळी उत्सवाच्या सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. आयज आमचो काप्रेश्वर देवस्थाना कडेन होळी दहन म्हणल्यार होळीचो आमचो होळीची पुजा जाता. त्या निमतान हांगा समस्त भावीक जे सगळ्या वाठारांतल्यान वार्षिक येता त्या प्रमाणे ह्या फाटी चड येयल्या.
साहेबा आज हो तुझो होळीचो सण ह्या दिवसात तुझो ही होळी उभारलेली आहे ती मानून घे आणि या सगळ्या जमलेल्या सगळ्या बाळगोपाळांक तुझो पूर्णपणे आशीर्वाद आणि सुख समृद्धी दिवन आनंदान तांकां ननय आणि खंय कामा धंद्याक वयतत थंय तुझी पूर्णपणे राखण करून तांकां आरोग्य आयुष्य सद्बुद्धी दिवन सुखी राख आणि पाव महाराजान बरा गोवा 365 खातीर गोंयभरच्यान आमचे खबराकार